Party President Sadanand Tanade has told us to refrain from speaking on Parrikar, but I would just say that MLAs should just maintain works done by Manohar Parrikar that would lot. As Manohar Parrikar said last words on Atal Setu, I would say the same, be positive. Michael Lobo, Kalandute MLA. Development last 25 years. How you look at this? आयज धाकटुल्या भुरग्यांक घेवन पिक्चर पळोवंक येयल्लो आयनॉक्सा आनी म्हाका दिसता हेजो क्रेडीट एक्स चीफ मिनिस्टर आनी एक्स डिफेन्स मिनिस्टर मनोहर भाई पर्रीकाराक वयता. आमकां पार्टी प्रेजिडेंट सदानंद शेट तानावडेन सांगला रेफ्रेन फ्रॉम एनी टू स्पीक ऑन द टॉपीक ऑफ मनोहर पर्रीकर. ह्या दिसांनी बरी व्हडली कंट्रोवर्सी जाल्या. हांव कितें म्हणटा, मनोहर भाईन जे विजन दाखयल्या गोंयकारांक आनी गोंयान आनी तेणें जितल्यो स्किमी दिल्यो गोंयच्या लोकांक, सगळीं जाणां इज आर गेटींग द स्कीम, वेदर इट इज लाडली लक्ष्मी, गृह आधार. इट इज अ कमिटमेंट ऑफ द गव्हर्मेंट टू गीव देम मनी. आयज पयशे ना जाल्यार आनीक 2 म्हयन्यांनी येतले, पूण कमिटमेंट आसा. आयनॉक्स थिएटरान जर सगळे लोक येवन मुवी पळयता जाल्यार तेणें आमकां हें दिल्लें आहा. हिंगा फुडल्यान ESG आसूं, हें आदलें गोवा मेडिकल कॉलेज आसूं, आनी हें फुडली प्रॉमिनाद आसूं, आनी तो पॅरल ब्रीज आसूं. जो तर मनोहर भाई पर्रीकारान त्या टायमार गूड क्वॉलिटी काम केल्लें, हे बरे टायल घातलेले बसन बॅटन हाजे, जाल्यार ते आमी आतांचे आमदारांनी ते खाली मेंटेनूच करचे, इतलेंच म्हणटा हांव. म्हणजे तेणें इतलें बरें काम केलें डेव्हलपमेंटाचें, ते हें आतांच्या आमदारांनी मेंटेन करून दाखोवपाचें. मेंटेन म्हणजे कितें, ते क्लीन करप. ते वयर सकला केन्ना जालें वो कितें काडले टायल्स आनी तितून केबल घातले जाल्यार ते परत तेच भाशेन जे आहले पळय तेच करप, इतलेंच करून ते दाखोवपाचें. आनी जे काम तेणें स्मार्ट सिटी म्हणून स्टार्ट केलें, स्पेशली हिंगासर कांपाल आनी मिरामार आनी फुडें तेजी समाधीचे सायडीक जें काम जालां, तें आयज इतलें बरें काम जालां, तेजें मेंटेनन्सूच उरत जाल्यार पणजेकारांक फायदो जातलो. आनी जे भितर जें कितें काम आसा तेजेर हांव कमेंट करिना. ते सेवेजाचें काम फाटल्या दिसांनी कंप्लीट जाल्लें, परत उस्तिलें आतां सेवेक. हांव नको कितें पळय तें, बट मनोहर भाई पर्रीकर वॉज वन ऑफ द टॉलस्ट लिडर. आनी आमी तेजे कडसून खुबश्यो वस्तू शिकल्या. जो तर म्हापसा कलांगूट रोड आमी वायडन केलो लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन, आनी थिंगा फुटपाथ घातले, थिंगा बरे म्युरल घातले, बरे टायल घातले, ते आमी मनोहर भाई पर्रीकारा कडसून शिकलेले आहा. आनी म्हाका दिसता आमी जे पार्टी प्रेजिडेंटान सांगलां आमकां सदानंद शेट तानावडे की रेफ्रेन फ्रॉम कमेंटिंग एनीथिंग नेगेटीव ऑन मनोहर पर्रीकर or anybody else. We are doing the same. We are not commenting anything negative. We are only commenting positive, because Manohar Parrikar's last words on Atal Setu bridge जो तेणें बांदलो, तेजे टर्मांक बांदलो आनी तेणें इनॉग्रेट केलो, तेणें सांगलेलें बी पॉझिटीव म्हणून. म्हणजे पॉझिटीव तितल्यो वस्तू उलोवया. आनी आयज हांव तेच्या आयनॉक्साचे फुडल्यान जे तेणें बरें डेव्हलपमेंट केलां, आदले आमचे हॉस्पिटल, तेजे फुडल्यान रावन सांगता की बी पॉझिटीव. ऑल दोज पीपल हू आर टॉकिंग नेगेटीव, बी पॉझिटीव.